नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत संदीप पिळगोकाराचो माये मोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. आयज विधानसभेत म्हादय जाली दुर्गा. वेंजीन मागलो सप्तकी नियाळ. विरेश म्हणटा कृती ना जाल्यार कमिटी कित्याक. विजय कमिटीचो राजीनामो दिवपाचे तयारीत. पळयात म्हादयची विधानसभेतली खळखळ. पंदरा वर्सां काम केल्ल्या पोस्टमॅनांक रिप्लेस करून घेतले गोंया भायल्या पोस्टमॅनांक. त्या खातीर 3.5 लाखाची घेतल्यात पाकिटां. विजय सरदेसाचो सडेतोड आरोप. मुख्यमंत्री म्हणटा फटीचो आरोप. बोंडलाच्या रस्त्याक लागून थळाव्यांनी घातिल्लो बोवाळ. PWDन वेगळीच घेतली दखल. पळयात प्रायम इम्पॅक्ट. आता खबरो विस्तारान. म्हादय आयज विधानसभेत परतून खळखळ्ळी. म्हादय दिकेन सरकार कसली पावलां उबारता तांच्या सप्तकी नियाळ आपाचो आमदार वेंजी विएगासान मागलो. RGPचो विरेश बोरकारान हावस कमिटी काडूनय सायड इन्स्पेक्शन जायना जाल्यार कमिटी काडल्या तरी कित्याक अशें विचारलें. हावस कमिटीक पडलेलें ना जाल्यार बरखास्त करून उडयात, विजय सरदेसायान मागलें. पळयात मायच्या रक्षणाचेर विधानसभेतली भासाभास. आता गोंय सरकारान कित करूं जाय ते सांगता. जे केलें ना आम सगळे केलें म्हणटाय. गोंय सरकारान इमिजिएटली सुप्रीम कोर्टान हे जाल म्हणून सांगपा जाय आसलें आनी सेक्शन 2 इनवोक करपा जाय आसलें. द इंटरस्टेट वॉटर डिस्प्यूट सेक्शन 2 शुड हॅव बीन इनवोक आनी हे प्रोटेस्ट जाल म्हणून सांगपा जाय आसलें. हे केलें ना. कित्याक केलें ना? कसले हे करपा नाय. गोंय सरकारान ह्यो वस्तू जाताय त्यो हाडपा जाय होती. आता ऑल्दो आवाज विजिट एस्केलेटेड. प्रवान जेन्ना विजिट केले थिंगा एनवायरमेंटल अलर्ट एस्केलेट जाले. तेम विजिट केले, तेम दाखयले, सो अलर्ट जाले. इन जून एंड जुलै 2025 हे विजिट जाल म्हणटरी नो EC has been challenged enabling Karnataka to continue the soil testing. प्रवागे विजिट जाल म्हणटरी EC चॅलेंज जाल ना परत. ह्यो वस्तू टाइम टू टाइम करपा जायो. कित्याक केलें नाय? म्हादय डिस्प्युटाचेर हाऊस कमिटी करची म्हणून पण अजून पर्यंत जो आम्ही हाऊस कमिटीक डिमांड घातलो की वचोन सायड इन्स्पेक्शन करपाक जाय अलॉंग विथ द हाऊस कमिटी. आता ही हाऊस कमिटी फॉर्म करून कितें फायदो स्पीकर सर? कित्याक अजून पर्यंत आम्ही ती सायडीरूच वचोंक ना. जो कळसा बंधारा डिस्प्यूट सायड आसा ते अजून पर्यंत वचोंक ना. तो मिनिस्टर सांगता की आम्ही लेटर केले प्रवाहात. जेन्ना प्रवाह जालो तेन्ना सगळे हॅपी जाले. हे मारलो झडके वचो तेन्ना त्या टायमार सगळे हॅपी जाले. पण आयज कितें? आयज तो प्रवाहात आसा तो आमकां परमिशन दिना. स्पीकर सर जानेवारीत आमची लास्ट हाऊस कमिटीची मिटिंग झाली. ते जावन आयज पर्यंत आमकां थंय अप्रुवल दिवंक ना वचपाक लागून. सो हांव नको कित्याक लागून? आता मिनिस्टर डबल इंजिन सरकार आसा. सेंटराकूय BJP आसा, गोंयानूय BJP आसा. सो डबल इंजिनाचो पावर चलना काय कितें? 19 तारखेक म्हळ्यार 3 दीस पयलीं एक रिपोर्ट आयलो. आता मेरेन आमी कितें म्हणटात, कळसाचें उदक डायवर्ट जाता. तांणी वचून थंय दाखयलें. जे रेजिनाल्ड सांगूंक सोदतालो तुका इतलें ते की थंय तांणी मार्क केला. नेर्से म्हणटा ते पायप मेकिंग युनिट घाला. ते आम्ही हाऊस कमिटीन हांवें पॉइंट आउट केल्ले. तेन्नाचो CE जो आशिल्लो ताणें म्हणलें ना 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 कशें करतले रानान ते म्हणून. आता तांणी व्हिडिओ दाखयलेलो आहा की थंय तांणी बंडुरान सारखे फॉरेस्टान मार्किंग केला आनी ते डायरेक्ट पंप करून ते नवल तीर्थ म्हणटा थंय डॅमान म्हळ्यार मलप्रभेन ते घालपाचे आहा विथ अ पायप. म्हळ्यार मदल्या लोकांक आनी कोणाक ते उदक खावपाक मेळचें ना. इंटेन्शन कितें आहा की धारवाडाक ते उदक व्हरप. बिकॉज सर हो रिपोर्ट आयलो 19 जुलै. आज आमी हा 22 जुलै. सादी कोंकणीन 3 दीस जाले. 3 दीस तुजो आता चीफ इंजिनियर मुखेलमंत्र्यान नवो केला. तो गोंयकार 3 दीस तो कितें करता? कितें केलें तुमी? आनी तुमी जे कंटेम्प्ट पिटिशन घाले म्हणटात ते रेजिनाल्डान जो तुमकां प्रश्न विचारलो आनी मुखेलमंत्र्यान तुका प्रॉम्प्ट केलो की 1 वर्स पयलीं इन्स्पेक्शन रिपोर्ट सबमिट जालो म्हणून कितले तुमी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट घाली? ताजो प्रोग्रेस कितें जालो? पयशे कितले मोडले ते सोडूच. ते हांव तातूंत वचप ना. हांव म्हणटा वॉट इज द एक्शन? देर इज नो एक्शन. ते उदक गेलें आनी ते रावले. एक परमिशन जर मेळ्ळें, येदेशें बारीक परमिशन मेळ्ळें जाल्यार ते फटाफट ते पायपलायन ले करतात. तांणी रानान भितर पायप मेकिंग युनिट नेर्से म्हणटा ते घाल्ले आहा. स्पीकर सर हाजेर एक क्लियर कळटा. बंडुरा म्हणटा पळय इज द मेन सोर्स ऑफ वॉटर. फक्त पावसान येता ते खळसान.
बंडुरान गिमान पसून उदक असता, सो ते उदक जर तांणी डायवर्ट केलें जाल्यार आमी उदक गेलें. तो एक कंप्लीट तांची तयारी जाल्या. एक परमिशन मेळ्ळें जाल्यार तांणी एक आठवड्यान उदक ते डायवर्ट करतले. आनी उदक स्पीकर एक मिनिट, मुखेलमंत्र्याक एक खबर आहा, कळसाण उदक म्हणून ते पावयता बंडुरांत न्हय, आनी बंडुरा म्हणटा ते उदक सदांच असता, गिमानूय असता. सो वी आर इन अ व्हेरी सिरियस पोझिशन. Our House Committee has, I think it is better we dissolve the House Committee because last time we have met in January, today we are in July. Speaker sir, हे आता फकाणां जाल्ल्या. हांव जाल्यार personally I don't want to be part of this House Committee. I will resign. Now here. आणि ह्या सगळ्याक जाप दितना मुख्यमंत्र्यान मानून घेतले, हय कर्नाटक सरकारान म्हादय आपले वाटेन वळोवपाचे दिकेन आपली कर्तुबां चालूच दवरल्या, पूण कसलेच काम करपा खातीर कर्नाटक सरकाराचे परवानगी पत्र केंद्र सरकाराक पावूंक ना आणि दुसऱ्याच्या राज्यांत आमी घुसून बेटेच कितें बंद करपाक शकनात. ऐकात मुख्यमंत्र्याक. हांवें रिपोर्ट पळयला. कर्नाटक आपल्या ज्युरिडिक्शनान वेगवेगळ्यो अश्यो एक्टिविटी आता न्ही खूप पयलीं पासून करीत आसा. सरकार कोणायचे जरी असले जाल्यार रिगार्डिंग द म्हादई वॉटराच्या बाबतीत दे आर डुईंग दिस टायप ऑफ एक्टिविटीज. स्पीकर सर, आमी डायरेक्टली तांच्या ज्युरिडिक्शनान वचून तेंच्यो एक्टिविटी बंद करूंक शकना, बट तांकां जे मिनिस्ट्री ऑफ द फॉरेस्ट एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट हांचे परमिशन तांकां कशेंच मेळचें न्ही. मेळनासतना काम कशें करता ते? सर हांव तेच तर सांगता, तांकां परमिशन अजून कशेंच मेळोंक ना, खंयचेच मेळोंक ना. हांव रिसेंटली फाटल्या 8 ते 10 दिसां पयलीं दिल्ली गेल्लो तेन्ना मुद्दामून पर्सनली तुम्ही वेगळ्या विशया खातीर आशिल्ले, तुमच्या काणकोणांतल्या एका विशया खातीर आशिल्ले, तेन्ना तुमकांय खबर आसा हांवें पर्सनली तेज्या खातीर तेजे कडेन विशय केला की कोणाकडे विषय दिला? मिनिस्टर ऑफ द एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया. But do you have a written reply from them something? Why don't you write to them? Uloin Gazada, write to them. Speaker sir, And what stops you from writing? Time to time in writing येऊनही दिला. No, when was the last you said? Chief Minister. परत प्रयत्न जाल्लो हा की आम्ही सगळे करताय. स्पीकर सर, हे भाशेन विजय बसूया. अरे मुख्यमंत्री हांव उत्तर दिवचे बरे, मुख्यमंत्री आन्सर दिवचे बरे. अंकर सर, तू उलय. स्पीकर सर एकूच तरी म्हणून आम्ही म्हटलं हांव रिसेंटली जेन्ना आमी पयर 8 ते 10 दिसां पयलीं मेळ्ळे तेन्नाय बी मिनिस्टरा कडल्यान एश्युरन्स घेतला की तांकां खंयच्याच पद्दतीचे तांकां परमिशन जे आसा कर्नाटकाक मेळूंक ना. बट ऑल्दो तूं म्हणटा तें बरोबर आसा, ते वेगवेगळ्यो एक्टिविटी करीत आसा. आमी हे आतां रिसेंटली परत एकदां म्हणजे फुडल्या डेटी पयलीं म्हणजे कोर्टाक फायल जो करपाक जाय आमकां कंटेम्प्ट तो बी आमी जाता तितके बेगीन स्पीकर सर आमी फायल करता. 15 वर्सां काम केल्ल्या पोस्टमॅनांक काडून उडयल्यात आणि 3.5 लाख घेवन गोंया भायल्यांक पोस्टमॅनाचे जॉब दिल्यात. विजय सरदेसायान विधानसभेत सणसणीत आरोप केलो. ताचे पुरावे दिता, पूण गोंयकारांचेर अन्याय करूं नाका अशें विजयान सांगले. ताका जाप दितना मुख्यमंत्र्यान जाप दिली. जेंकां कोंकणी बरोवपाक वाचपाक येता तेंकांच घेतले. पळयात विधानसभेतली खडाजंगी. आनी तांणी 50 पोस्टमॅन अपॉइंट केल्ले. 40 गोंयचे जे पोस्टमॅन आशिल्ले ज्यांची नांवां आशिल्लीं कवळेकार, खांडेपारकार, खोलकार, बांदेकार, नायक, त्रावासो, शिरोडकार हे रिप्लेस जावन धोंडे, अंबोणे, दोळे, बिळाळे, माउंतळे हे सगळे आयिल्ले आहा. ही सगळे लिस्ट आहा ते वचून मुखेलमंत्र्याक 2दा साखळे मेळ्ळ्या रवींद्र भवनात, एकदा महालक्ष्मीचेर मेळ्ळ्या. आता इशू कितें आहा? इशू असो आहा की तांणी इतले वर्सां काम करून 15-20 वर्सां काम करून तांकां डब करून काढले आणि हे जे नवे आयले तांकां गोंयचे कांय खबर ना. तांणी एक मनशान 3.5 लाख लाच दिवन ब्रायब दिवन जॉब मेळ्ळा म्हणून तांणी स्टिंग ऑपरेशन केल्लें आहा. एक मिनिट उलयता हांव स्पीकर सर. हे हांव तांणी जे कितें केलां ते ट्वीट करता आफ्टर स्पीकिंग दीस. स्टिंग ऑपरेशन केलां ते लेटरां घरा व्हरतात, तांकां एड्रेस खबर ना खंय तो, आनी ते रस्त्यार बारांनी बसून स्कुटरीक लावन बसतात. लेटरां घरा व्हरूंक मेळना. ही लेटरां घरा व्हेल्ली तांचेर स्टिंग ऑपरेशन केला. ताजो व्हिडिओ हांव आतां ट्वीट करता आनी ताजेर ते फुडें सांगतात की 3.5 लाख रुपया दिवन आमकां जॉब मेळ्ळा, नोकरी मेळ्ळा. एक मिनिट स्पीकर सर, हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की तांणी प्रधानमंत्र्याक सांगचें लज दिसची न्ही. दिस इज द कलेक्टिव्ह विजडम ऑफ द हाऊस अँड इट इज एन इश्यू फॉर गोंय अँड गोंयकार्स. आमचो स्वाभिमानाचो इश्यू की आमचे पोस्टमॅन आमी प्रोटेक्ट करूंक जाय. डबल इंजिन 40 लोक इतले प्रोटेक्ट करूंक जाय, इतले फ्रिडम फायटरा खातीर केलें. गोंयच्या पोस्टमॅना खातीर कित्याक न्ही ते कर आनी तांकां प्रोटेक्ट कर आनी तांकां
ते दी. स्पीकर सर, पहिली म्हणजे त्यांनी जो आरोप केला पळय न्ही, तो आरोप जो आहा तो फेटाळटा. कारण तो जे म्हणटा खंयच्या तुजेर म्हणटा तो कळ्ळें म्हाका 3.5 लाख दिले म्हणून व्हिडिओचेर सांगता तो आपले जॉब पयशे दिले. धाड व्हिडिओ म्हाका. हांव दिता म्हणटा तुका धाडटा. महाराष्ट्रातले पोस्टमॅन हांगा अपॉइंट जाले ही खरी गजाल आसा, हांव मान्य आतां करता. धाडटा. कारण ते गोवा आणि महाराष्ट्र एक वन सिंगल सर्कल येता आणि कन्सिडरिंग द 10th मार्क्स लिस्ट पळोवन ते तेका डायरेक्टली अपॉइंट करता. थंयसरले 60% पडलेले भुरगे सुद्दां पोस्टमॅन जावंक येता. आमच्या भुरग्यांक 30-35 आनी 40% पडलेले भुरगे मॅक्झिमम वचूं शकता. हे जे भुरगे असले ते पयलींच्यान 10 ते 15 वर्सां थंयसर काम करताले. जेन्ना आयले एप्लाय पळय, थोड्यांनी एप्लाय केले, थोड्यांनी करूंक नासले. बट कन्सिडरिंग द 10th मार्क लिस्ट ते सिलेक्ट जावंक ना. हांवें आतां स्पीकर सर ऑलरेडी आतां सांगता म्हणून न्ही, फाटले हांव 6 म्हयने फॉलोअप करता. Very good. ऑलरेडी तांकां बरयलें. तांच्यांनी सांगलें की तुमकां फक्त मराठी ही भाशा असल्या कारणान आमी मराठीच्या सब्जेक्ट आणि 10thचे मार्के कन्सिडर करता. हांवें ताका सांगलें जरी मराठी आमचो पेपर आसलो फुडले नाका हे आतांचे हे करता. आमी सांगला की सुनिलांच्या आयकुशी मराठी म्हणून कोंकणी जायता. तांच्यांनी सांगलें आमी कोंकणी जेका मराठी उलोवपाक उदक एड्रेस मेळना. एक मिनिट, कोंकणी जेका उलोवपाक येता तेकाच पोस्टमॅन हो गळ्यांत घाल म्हणल्या उपरांत तेंच्यांनी कोंकणी तुम्ही जर ज्यांच्यांनी मराठी पेपर घेतला मागीर तेका कोंकणी कशी कळटली. ती सर्टिफिकेट दिवपाक आमी कोंकणी अकादमीच्या वतीन आतां इश्यू केल्या. आमी कोंकणी अकादमीच्या वतीन म्हाका बरोवपाक आनी वाचपाक कोंकणी येता ह्यो सर्टिफिकेटी दिवपाक लागल्या. तो फक्त त्यांचो GR येवपाचो उरला. तो गव्हर्नमेंट रिकॉग्निशन एक गॅजेट येयलो त्यांचो. मागीर पोस्टमॅन जितके गोंयांत आतां भरती जाता तेंच्यांनी जरी म्हणजे 10वी पर्यंत मराठी घेतलेले सुद्धा असले आसत, बट तेका फक्त तेका कोंकणी बरोवंक वाचूंक येता तेकाच गोंयांत पूण हांचे कितें हे 40सांचे कितें त्या 40सांचे हांव पळयता. तांकां घे मरे पळय. हांव प्रोस्पेक्टिव्ह उलयना, हांव उलयता रेट्रोस्पेक्टिव्ह. जे ज्यांचेर अन्याय जाला, जे आमचे पोस्टमॅन आशिल्ले तांचे जे रस्त्यार पडटा तांकां कितें तरी करता. कांय दिसां आदीं बोंडला वचपी रस्त्याची अवतिकाय दाखयताना थळाव्यांनी बेगोबेग रस्तो जाग्यार घालात अशें सरकारा कडेन गाळणे घातिल्ले. प्रायमान हे गाळणे सरकारा कडेन पावयले. आयज रस्तो जाग्यार घालपाचो वावर चल्ला. लोकांनी उपकार मानल्यात. पळयात आदलो रस्तो आनी आतां चलिल्लें काम. पूण मिडियान दाखयसर कामाक कित्याक कुपत पडटात, संबंदीत जबाबदारी म्हणते कडेन कित्याक पळयनात, विधानसभेत हो प्रश्न येवपाक हरकत ना. रोड आम्ही करून घेतलेलो तो परत रोड फोडला. तो गव्हर्नमेंटान बेगीच्या बेगीन आमकां करून दिवचो. विश्वजीत राणेन फाटल्या दिसांनी सांगले की पणजी स्मार्ट सिटी आसा तशी वाळपय स्मार्ट सिटी करता म्हणून. ही पळय ही विश्वजीत राणेची स्मार्ट सिटी. ही बोंडला वता थंय. आतां तो फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा, TCP मिनिस्टर आसा, सामको नंबर 2. आणि ताची दुर्दशा पळय कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांगा मातशें लक्ष घाल म्हणून सांगपाक जाय ताका. पयर ठरल्या प्रमाणे हांवें गव्हर्मेंटाक इशारो दिल्लो की जर रोड चालू करिना जाल्यार आमी 15 दिसांनी रस्तो आडयतलो. ते आमचे तेंच्यांनी मागणी मान्य केल्या आनी ह्या रस्त्याचें काम चालू केलां. हांव आनी इतल्यान मागता सरकारा कडेन आमच्या बाबा कडेन की हो आमकां रोड बऱ्याच्या बरो करून दिवचो. कित्याक फाटल्या तेंपार केल्लो तेंच्यांनी तो रोखडोच एका पावसारूच व्हांवून गेलो. सो आमची मागणी मान्य केल्या बद्दल थँक्यू. 8 दिसांत चोडण मार्गावयले रोरो फेरयेचे एके वटेनचो रॅम्प केबल तुटलो. आरत्यो परत्यो गाडयो घातल्यात म्हणून लोकां मदीं बोवाळूय जालो. रॅम्पाचो केबल तुटला म्हणून गाडयो आरत्यो परत्यो घातल्यात अशें कर्मचाऱ्यान सांगलें. ताचेर प्रतिक्रिया दितना मयेचो आमदार पेमेंद्र शेट्टीन मात चमत्कारी जाप दिल्या. तो म्हणटा अशी कागाळ करपी अशे व्हिडिओ व्हायरल करपी खंय अतृप्त आत्मे. पळयात. तुम्ही शांत जावचें ना, कळ्ळें न्हू. कितेंय कर ताका भांगराच्या तटान सुद्दां जर हाडून जर जेवयलें सरकारान न्हू जाल्यार ते सरकाराच्या सपोर्टान केन्ना उलोवंक शकना. शांतीक लागून कितें करचें पडटलें. तांकां शांती करपाची गरजूच ना. आमकां ते अंतर्गत बोवाळ आसतले. कशी बशी चोडणेच्यान फेरी रायबंदरा पावली पूण परतून लावची पडली. लोकांक गाडयो परतून भायर काडच्यो पडल्यो. लोक व्हिडिओ घेवपाक लागल्यात ते पळोवन अर्द्या पॅसेंजराक घेवन फेरीवाल्यान चोडणा धक्या वाटेन फुजो काडल्यो. अजाप म्हळ्यार ह्या वेळार तिसरी ब्ल्यू फेरी सेवेत नाशिल्ली. लोकांची चूक काय पडोवंक ना. खुर्च्यो टॉयलेट बीन सारके ना म्हणटा. लोक व्हिडिओ बी व्हायरल करतात म्हणजे मुद्दाम करता लोक. चेन तुटल्या तुटोवंक शकता. आतां नवी जेन्ना गाडी आमी हाडटा ती नवी गाडी जेन्ना रस्त्यार हाडटा तेन्ना ताका खंय तरी वेर एंड टेर जाता. समजा एक नट लूज जालो तो टायट करप आसता न्हू. तशें हांगासर समजा जर कितें जालां
ट्रायल घेतलेली rectify करता न्हू. त्याची ट्रायल घेतलेली त्यांना काय जमून नाशिल्लें न्हू, पण कशें आता आसता रनिंग न्हू, आसा. ऑन रनिंगाचेर कळटा न्हू तें तिका फाळको 100 किलोमिटर ट्रायल केलं, ट्रायल टेस्ट आमकां कितें आहा तें वेल्डिंग सुटलां तेचें वेल्डिंग सुटलें म्हणून कितें वेल्डिंग केन्ना सुटूंक शकना अशें आहा तें मारलेलें वेल्डिंग केन्ना तरी तुटोंकूय शकता. सेफ्टी कन्सर्न ते मातशें रेज जाता न्ही. ना एके वाटेसून हें जालें म्हणून दुसऱ्या वाटेसून ताका सेफ्टी आहा 2 चेन आसता तेका एकदांच तुटलें म्हणून कितें डायरेक्ट उदकानूय पडोंक शकना. ते लोकांक समजना न्हू तशें. नॉर्म्स भितून येना. लोकांक तशें इतलें समजना न्हू, चेन तुटली म्हणटा ते सेफ्टी कन्सर्न लोकांक भंय दिसतात न्हू. हें म्हाजें मत आसा कळ्ळें न्हू. ही जी आसता सेफ्टी नॉर्म्स वापरूनच केल्लें आसता जे इक्विपमेंट जे करता पळय सरकार लोकां खातीर करता पळय ते सगळे सेफ्टीचे नॉर्म्स वापरूनच करता. पण लोकांनी फक्त समजून घेवपाची गरज आसा आनी लोकांनी मातशें पाशास कळप. लोकांक कशें आसा हांव सांगता तें कितें एक 2-3 जे मनीस आहा न्हू ते अस्थिर आसा कळ्ळें न्हू. तांकां कितेंय कर अंतृप्त आत्मे जे म्हणटा पळय तसलें तें मागीर तांकां कितेंय बरें केलें न्हू सरकारान तांकां तें कशेंच आवडचें ना हें आमचें मत आसा. त्या आत्म्या पासून लोकांनी सावध रावंक जाय. तुम्ही उलोवप करतले ते असले अंतृप्त आत्मा ते कितें जालें तुम्ही उलोवप करतले काय म्हणटा तुम्ही समजून घालतले तांकां म्हणजे हे कोण आतां मिस समजून घेवंक जाय ते अंतृप्तच उरतले. तुम्ही ते आत्मे समजून केन्ना शांत जावचें ना कळ्ळें न्हू. कितेंय कर तांकां भांगराच्या ताटान सुद्दां जर हाडून जर जेवयलें सरकारान न्हू जाल्यार ते सरकाराच्या सपोर्टान केन्ना उलोवंक शकना. शांतीक लागून कितें करचें तांकां शांती करपाची गरजूच ना आमकां. ते अंतृप्त भोंवत आसतले भोंवते तांकां. आमकां 99% लोकांचें बरें करपाचें आहा आनी त्या पद्दतीन सरकार आज करीत आसा. विरेश बोरकारान रोरोच्या रेटीचो विशय काडलो. ताचेर रिव्हर नॅव्हिगेशन मंत्री जाप दिवपाक लागलो, पूण ताचें म्हणणें आयकून सगळ्यांनीच कांडण केलें आनी शेवटाक जालें तें तेका कांडण म्हणप काय भांडण तें चोडणाकारांनी आनी रोरो फेरयेंतल्यान प्रवास करप्यांनी थारावचें. Respect to the Ro-Ro ferries. Their fees and non-operation of traditional ferries and their demand for an additional ferry boat service on the Sharao route. The steps the government intend to take in this regard. Speaker sir, सद्याक जी रो फेरी घातल्या थंय फी जी आसा ती 4 व्हिलराक 30 रुपया गेल्या आनी पयलू आसली 10 रुपया. सो लोकांचो डिमांड आसा की 10 रुपया फी करची म्हणून. मिनिस्टरान मातशें आयकून घेवचें. आनी दुसरें 2च रो फेरी आसा आनी सद्याक एक ओल्ड फेरी जी आसा ओल्ड फेरी चलता. सो सद्याक डिमांड जो आसा तो 3 फेरी सकाळची आनी सांजची ज्यो ओल्ड फेरी आसा त्यो हाडच्यो. म्हाका दिसता मिनिस्टर आनी आयजूच एक हें जाला इन्सिडेंट जाला की रो फेरीचो जो रोप आसा आमी आतां न्यूजार पळयलो तो रोप तुटोन पडला. आतां नवीन रो फेरी असो रोप तुटोन पडो हांव नको कितें चल्लां तें. आयज जर पळयलं जर जायत जाल्यार आमचे थंय जे कॉम्प्युटर्स आसात ते 30% वाडलेले आसात. एक म्हणजेच पयलीं हार्डली 1 or 2% महिला येताल्यो व्हेकल 4 व्हिलर्स घेवन. आयज ती ते गुणावपाचे. पयलीं कोणी रिस्क घेना आशिल्ले की रिव्हर्सान काडच्यो पडटाल्यो, ती खड्डो जातालो. आयज स्मूथ हे जाल्ले कारणान 4 व्हिलर 30% वाडल्यात, 2 व्हिलर 40% वाडल्यात, पॅसेंजर्स वाडल्यात. तूं सांगता ते बरोबर आसा की थंय पीक आवर्स जेन्ना सकाळ फुडें 7:30 ते 10:30 पर्यंत पीक आवर्साचेर जे त्रास जाता. आमी थंय एडिशनल फेरीज परत एक फावटी रोपीन केल्ले आसा. आनीक जाय जाल्यार आनीक करतले. एवरीथिंग इज मुव्हिंग स्मूथली. आमी परत जाय जाल्यार ते करतलेच. पूण एक गोष्ट लक्षात दवरात की पयलीं आमकां ह्या रुटाचेर सादारण ते 6,000 रुपया पर डे इन्कम जातालें. आयज ते 30,000चेर गेल्ले आसा. 30,000 म्हणजेच आमकां एक वर्साक 1 कोटी इन्कम मेळपाक शकता. पयलीं 18 रुटाचेर 32 फेरीज घेवन आमकां 56 lakhs इन्कम येताले. आमी 76 crores ताजेर मोडटाले. आमी बारीकशे वाडयले आसा ते 30 रुपया केले. 10 रुपया आसा पळय न्ही ते ताणें जर पास काडलो जाल्यार तो 15 रुपया जाता. म्हाका सांगात 4 व्हिलराक 15 रुपया एक ट्रिपीक वचपाक कितें त्रास जाता. Anxiety of people due to the
सिवरेजच्या उदकाचेर प्रक्रिया करपी प्रकल्पाक लागून निर्माण जावपी धोक्याचेर भोवतेक आमदारांनी संयुक्त आव्हानाचो प्रस्ताव मांडलो. ताचेर बेकायदेशीरपणान सिवरेज उडोवपाचे डंपिंग आडोवपाचे नदरेन सिवरेज टँकरांनी GPS सिस्टमी बगर वाहनां सापडली जाल्यार जप्त करतले अशें सीएमान जापीत सांगलें. जॉईंट कॉलिंग अटेन्शन मोशनात आमदार युरी आलेमाव, क्रूज सिल्वा, वेन्झी विएगाश, ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा, एल्टॉन डिकोस्टा, विजय सरदेसाय, विरेश बोरकर, मायकल लोबो, दिगंबर कामत, रुडॉल्फ फेर्नांडीस, निलेश काब्राल, केदार नायक आणि रेजिनाल्ड लॉरेन्सो हांणी सिवरेज प्रक्रिया प्रकल्पा कडेन संबंदीत मुद्द्यांचेर गंभीर चिंता उक्तायली. भौशीक भलायकेचे धोके, जमनीपोंदच्या उदकाचें प्रदूषण, जळारांची पैदास, पर्यावरणाचें लुकसाण आणि शेतकारांक सतावपी त्रासा कडेन बोट दाखयलें. Attention of the House is drawn as regards to alarming issue of overflowing sewage chambers across multiple urban and semi-urban areas in Goa. Unplanned sewage pumping stations which is creating grave public health hazards and environmental degradation, causing sewage overflow into the fields, turning agricultural land infertile, polluting rivers and water bodies, causing environmental pollution and contamination of groundwater. The steps the government has taken in this matter. I rise to reply the calling attention moved by Sri Yuri Alemo, Cruz Silva, Elton Costa, Carlos Pereira, Venji Vegas, honorable member of this house, and who are anxious and widespread the issue of the overflowing sewage chamber across the multiple urban and semi-urban areas in Goa. Speaker sir, the sewer network and sewerage schemes are designed as per the topography of the area and according to the location of the STP. Level of the sewer network and location of the pumping station are finalized as per the topography of the area. Provision for the pumping station for the flow-lying areas have been considered and same are constructed wherever they required in order to complete and commission of the sewerage scheme effectively. Speaker sir, the overflow from the manhole chambers is mainly due to the blockages of the choke-up in the sewer line and due to the sanitary napkins, kitchen waste, plastic waste, sealed debris from the old damaged chambers of the house and the construction sites entering into the sewer network. The sewer taps and grease taps are made mandatory for the commercial establishment in the same way not in a place in the majority of the existing sewer connections of the commercial establishment. Notice are issued by the concerned sewerage divisions for the installing the sewer traps and the grease steps. Speaker sir, the overflow of the attendant immediately and issue are resolved by attempting the manholes with the suction tankers, desilting of the chalk sewer line and manhole. Also flushing of the sewer lines is done and for the removal of the chalks by the mechanized means. Speaker sir, to avoid such situations of the overflow of the sewer from the chambers and manhole, the pre-monsoon and post-monsoon maintenance of the sewer network work is in progress. Hence, there should not be the fear and anxiety into the mind of the people. म्हापशा कोसळा कोसळी चालूच आसा. राजकीय न्हय, अर्थातच सैमीक वा मनीस निर्मीत. काल सांजे म्हापशेचे शिमित्री कडल्यान रिटर्निंग वॉलान घालून घेतले. कोणाक दुखापत जाली ना, पूण टू व्हिलरीचें लुकसाण जालां. रस्त्याक कुशीकूच ही वॉल आशिल्ल्यान रस्त्याक माती पातळ्ळी. कैसा हुआ कोलैप्स से? आपणच पडले? पयली बीन पडला? पयली ना पडोवपा. फर्स्ट टाइम कोणाक लागले बीन कितें जालें? फक्त आमचे सामानच मातशें जालें, कुणाक लागोंक ना. आयदनां तसली, बायल्यो तसली. कितल्यांक पडला अदमास? केव्हा पडलं का? अर्धा वर जाला पण 4:30 नाही 5 पडला. 5 जावन 8 मिनटान आमकां कॉल येयले की हांगा तारी वाड्यार लँड स्लायडींग जाला म्हणून. सो आमी इमिजिएटली आमची गाडी घेवन विटमॅच करूं आनी टर्न आवट केले. आमी येवन पयले हांगा की ती मातशी तेंच्या घराची बीन कोसळिल्ली आहा आनी वेरी डेंजर आहा ते. सो फुडलें कितें जाता तेंची कार जे आमचे कावन्सिलर आहा जावं तेंचे ते वॉर्ड कोण आहा तेंच्यानी ते पळोवन तेजेर कारवाय करपाक येतली. आमी ते कसले आहा ते सायडीक केलां आमी. सो आतां कांय येना पूण एक गाडी कितें डॅमेज जाला. सो कोणाक इंजरी बीन जाला? ना इंजरी कोणाक जायना. म्हापशेच्या पुलीस स्टेशना फाटले वटेन अंसाबाट रस्त्याचें काम साप्प बाबतपणान केल्ले दिश्टी पडटा. पालिकेचो हो 10 नंबर वॉर्ड खुद्द नगराध्यक्षाचो. तरीकूय रस्त्याच्यो मुळाव्यो साधन सुविधांच्यो भोयो जाल्ल्यो दिश्टी पडटात.
लोकांक मारून उडोवपाचो तर हो डाव न्हय. गोवा फॉरवर्डाच्या संतोष कुमारांक प्रश्न पडला. पळयात. आम्ही सध्या असं आमचा बट जो म्हापसा म्युन्सिपालिटी आसा पळय त्या वॉर्डान हो जो वॉर्ड जो आसा ह्या वर्सा पावसा पयलीं चेअरपर्सन जी आसा पळय निशा म्हणून तिच्या अंडर पडटा. आयज तुमी मातशें पळय हांगासर हे जे गटर आसा पळय हांगा पडटा जे विठ्ठल रखुमाई देवळाच्या एकदम सायडीक आसा. हे गटर ह्या वर्सा पावसा पयलीं एक्चुली साफ करपाक जाय सारकें करून ते फ्लो जो उदकाचो आसा पळय तो सारको जावपाक जाय. पूण हे जे हांगा परिस्थिती जर पळयत नाही तुमी जाल्यार ह्या गटराक कोणीच हांगासर हात लावंक ना, साफ सफाई करूंक ना. उलट जे गटराचे वयर जे सामान पळय हाडून उडयलेलें आसा पळय ते हांगा अशेंच पडलेलें आसा. म्हणजे जर कोण गाडी पार्किंग करपाक जाय, कोणाक वचपाक जाय, भुरग्यांक बी रातचे बी वचपाक जाय, बायलांक वचपाक जाय जाल्यार इतके हांगासर प्रॉब्लम आसा की हांगा पांय घालतलो जाल्यार भंय आसा. दुसरें हांगासर जे सिवेजीचें काम जे चालू आसा, जे पायपलायन कनेक्शन जे आसा पळय ते फोडलेलें आसा पावसा पयलीं ते सारकें कॉन्क्रीट करून किंवा डांबरीकरण करून हांगासर केल्लेलें ना, ते अशेंच ओपन आसा. आयज ह्या पावसाक आतां तुमकां मुद्दाम व्हरून दाखयता हांगासर जे खड्डे पडलेले आसा पळय पावसान ते खड्डे उदक भरता पळय ते उदक भरून टू व्हिलरांक किंवा जी बायलां माणसां बीन स्कुटरीन वयता पळय तांकां ती खड्डे कळना आनी थंयसर पडपाचो आनी इंजुरी जावपाचो खूब शक्यताय आसा. हांव तुमच्या माध्यमांचेर हांगा सांगता की ही जी म्युन्सिपालिटीची चेअरपर्सन आसा कन्सर्न वॉर्ड मेंबर जे आसा पळय ते हे बारीक बारीक गोश्टींचेर लक्ष दिवपाक जाय तेंच्यांनी. हे जे प्रॉब्लम जर जायत न्हू कोणाचे हातपाय मोडोंक शकता, कोणाचो जीव वचूंक शकता. जीव बीन गेलो किंवा हातपाय मोडले त्याच्या उपरांत तुमी धांवून येतले आनी मागीर तुमी सॉरी मागतले. तुमी मातशें पळया हे परिस्थिती ह्या रोडाची आनी त्या रोडाची मुद्दाम पळया तुमी कितें जाल्या ती. आतां हे कॉन्ट्रॅक्टराक थंयसर कॉन्क्रीट घालीत थंयसर तुमकां मुद्दाम दाखयता ते कॉन्क्रीट कशें हे करीत ते. बरें ना हो जेन्ना पळय कॉन्क्रीट घालपाक गेलो पळय हांगा ह्या खड्ड्यांनी उदक भरलेलें. हे उदक जेन्ना भरलेलें पळय तेन्ना खंयची तरी बारीकशी बालदी हाडटा आनी ते उदक काडटा आनी तेच्या वयर डायरेक्टली तो हाडटा आनी कॉन्क्रीट घालता. हांवें ताका इतकें दिसतालें की तूं कॉन्क्रीट दोशी वटेन घालता पळय आनी ते रहदारी चालू आसा गाडी वचत चलता. आतां मुद्दाम पळया तुमी कॉन्क्रीट ते ओलें आसा ते तेच्या वयर टायर घेण्या बरोबर ते अशें चप करून वयर सरता. ताका सांगलें एके सायडीक घाल ते सुटले की मागीर दुसरे दिसा येवन तो दुसरे सायडीक घाल. एके सायडीक ट्रान्सपोर्टेशन कितें आसा तो चालू आसा न्ही म्हणून तो म्हणटा आमकां ऊपर से बोला जैसा है वैसा डाल के आ जाओ करके. हांवें जेन्ना ताका विचारलें पळय तो म्हणल्यार आपूण काडटा म्हणल्यार वयर सांगता म्हणून हांवें म्हणटा घातलेलें कित्याक ते तेंचें कांय वचचें ना. तुकाच लॉस म्हटलें त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्क्रीट कर लेबर जालें हें जाता त्या पेक्षा सारकें मेथड करा न्हू तुमी. ताका मेथड आसा न्हू कितें सिस्टम आसा न्हू ताका त्या प्रमाणे करा ना. तुम्ही मेळटा म्हणून कितें करपाचें हांव इतकें मागणी करता की करता जाल्यार कितें तें सारकें करा. जर तुमच्या मनान आसा लोकांक मारून उडोवपाचें आसा जाल्यार मारून धर उडोवप. एक सोक्षमोक्ष लाया कितें तो नाल्यार करता जाल्यार एक सिस्टमीन करा कितें. चवथी उपरांत नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्सात स्थलांतरीत जावपाचे कपडे कड्डण पसरकार आनी हेर विक्रेत्यांनी तयारी दाखयल्या. शेवटाक नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्सात कपडे विक्रेत्यांक कायमस्वरुपाचो जागो मेळटलो हें निश्चित जालां. स्थलांतरीत जावपाक 70 विक्रेते तयार जाल्यात. आदले नुस्तें मार्केट म्हातारें जाल्लें. जी बिल्डींग पळय ऑफिस मार्केट बिल्डींग आसा ती सारकी मोडपाक पावल्या. आमकां GECचो रिपोर्ट सुद्दां आयलो तो स्टेबिलिटी रिपोर्ट आमी करपाक दिलो तो आयलो बिल्डींग सारकी वेरी डेंजरस कंडिशन सो आमी सगळ्यांक तेंका सांगलें आनी आज चीफ ऑफिसर आमी येतलो आनी इंजिनियर इन्स्पेक्टर आमी सगळे आयले सो त्या भायर सगळे प्रिंटर जे आसा पालिका आपले वयले दुसऱ्याचे वयर जे आसा जे कपडेदार आसा मिटींग जाली आनी हे जो आमचो बिजनस फ्लोर जो आसा मार्केटान हेजेर काम करपाक आमचो जेई बाब सनम आनी बाकीचे सगळे स्टाफ जे तेजे सपोर्ट ताका करताले तेंच्यांनी कमीत कमी एक म्हाका तो म्हयनो भर लायलो सगळें प्लॅनिंग केल्लें आनी तांकां दिसलें की हो सारको इतल्या लोकांक वचपाक सारको सुटेबल प्लेस आसा सो त्या प्रमाणे आमी ठरयलें आनी आमी हांगा पावले आनी आज तेंकांय आपयलें आनी तेंकां जें आमी कितें सांगलां हांगसर थोडे कपडेवाड्यांची शॉपां आनी सकयल दुकान जावं हे कपडेवाले आहा तेंकां बी हांगा बेगीन बसपाक सो ते सगळे एग्री जाल्ले आसा. पूण एकूच तेंचें कितें म्हणणें आसा की पावसूय भरपूर पडटा आनी चवथ पर्यंत चवथ जायसर मातशें आमकां हांगा तुमी दवरचें आनी चवथीचे 5 दीस जाले की रोखडेच आमी थंयच्यान भायर सरता आनी हांगा बसता. सो ते सगळ्यांचो आपल्याक सांगितला चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसर हांगा येयले मॅग्नास फ्लोराचेर आमकां हांगासर शिफ्ट जावं हांगा सगळ्यांक कपडेकार आनी कटलरी
आनी काकणवाले तांकां सगळ्यांक हांगासर एकाच फ्लोराचेर सगळ्यांक दुकानां जावचें. थोड्यांक दुकानां आनी थोड्यांक मदीं जो ओपन स्पेस आसा पळय न्हू थंय अलॉट करता म्हटलं. आनी आमी तेन्ना एक रिक्वेस्ट केलो की आमी 14 जाण हांगासर शिफ्ट जाता असो म्हणून आमी रिक्वेस्ट केलो आनी ते कन्सिडर करचे अशी आमची इच्छा. कित्याक 14 जाणां पावली 24 म्हयनो उरला आनी आमचे हांगासर येवप शक्य जावचें ना. कित्याक आमचो तो बिजनस बसलेलो आसा आनी लोकल हांगा आमकां शिफ्ट जावपाक जावचें ना. 14 जावन वता. आमचें मत कितें की आतां 24 आमी सकयल धंदो करून आमची गिरायक कोण आसा पळय न्हू तांकां आमी सांगता की 14 जाण आमी हांगा वयतले. तुमी गिरायक कोण आसा आमचे हांगा येवपाचें. हांगा येवपाक एग्री तुमी? आमी येवपाक एग्री. 14 जाण सगळे एग्री जाले. सगळे रेडी जाले. जाल्यार बरें प्रश्न सुटलो. कोंकणी भाशा मंडळाची 24वी शणै गोंयबाब कथाकथन सर्त 2 ऑगस्टाक जातली. 10 ऑगस्टाक सकाळच्या आदेसाक जिल्लो पावण्यार आनी सांजवेळार राज्य पावण्यार ही सर्त जातली अशें अध्यक्ष रत्नमाला दिवकरान सांगलें. वट्ट 19 सेंटरांतल्यान सर्त जातली. गोवा सरकाराचे ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट आनी मिलेनियम बेकर्साच्या जोड पालवान सर्त घडोवन हाडटले. आमी पुराय गोंयभर केंद्र पातळीचेर एका दिसा दवरता आनी ह्या वर्सा ही 24वी शणै गोंयबाब कथामाळ 2 ऑगस्टाक जातली. ही 12 तालुके धरून ज्या ज्या केंद्रांनी ज्या ज्या तालुक्यांनी पाठ प्रतिसाद आसा ते आमी केंद्रां वाडयल्या आनी अशी करून 18 आशिल्ली आमची केंद्रां. ती ह्या वर्सा ती येवपणीच जाल्या कारण आमी नवे केंद्र सुरू केला म्हणटा ते शिरोडा हांगा एक सर्त आसतली. मागीर 10 ऑगस्टाक जिल्लो पातळी आनी त्या दीस सकाळच्या दिसाक आनी सांजची मागीर राज्य पातळीचेर ही सर्त जातली. ह्या सर्तीच्या पयलीं आमी सगळ्या स्कुलांक उलो मारतात की तुमी ही शालेय पावण्याचेर ही सर्त आयोजीत करात आनी तांकां लागपी प्रशस्तीपत्रां बी कोंकणी भाशा मंडळ दितात. तर एक आसा तिसवाडी भितर आर्ट एंड कल्चर आनी गोवा कोंकणी अकादमी भितर ताचे मागीर दिवचले आसतली, मडगांवां आसतले आनी काणकोणां. भुरग्यांक कथा तशी कशी तयार करत कथेच्या माध्यमांतल्यान वाचनाची गोडी कशी जावची हो हेतू धरून आनी शिक्षणा भितर ह्या कथाकथनाचो कितें भार आसा कितें फायदो जाता हे कळोवपा खातीर हे पटोवपा खातीर आमी कार्यशाळा शिक्षकां खातीर दवरतात. त्या भायर पालकां खातीर कांय कडेन आमी दवरल्या. तशेंच एक स्टँडर्ड सगळे कडेन प्रमाण आसचें म्हण आमी परिक्षकां खातीर सुद्दां ही कार्यशाळा दवरतात. 160 ते 200 आपावपी व्हॉलंटियर्स आसा ते स्वखुशीन हातभार लायतात आनी हे आमचे व्हॉलंटियर्स आसात ते वेगवेगळ्या कलेच्या मळावेले नाटकांतले संगीत रेडिओ जॉकी प्रोफेसर अशे जे कलेच्या मळार आसा ते ह्या सर्तीचें परीक्षण करतात. आनीक एक हांगा खाशेलें गौरवान मेन्शन केलां तें आमी खासा चवथीच्या भुरग्यां खातीर सुद्दां हातूंत आस्पाव करतात आनी ताचे खातीर परीक्षकांक आमी वेगळी सुचोवणी दिता की तांचे समजा एका भुरग्याक आयकपाची कमी शकता सदां उलोवपाची जाल्यार ताचे दुसरे खंयच्यो बाजू घेवन ताका जज करपी हें बी आमी प्रशिक्षण दिता. आनी ही संख्या आमची वाडत आसा. इतली वाडल्या की सद्या आमकां गोंया भायले वाठारांतल्यान मागणी आयल्या की आमकां ह्या सर्तीन आस्पाव करचो. आमकां महाराष्ट्रांतल्यान आयल्या कर्नाटकान आयल्या घडये मुखार हे ऑल इंडिया लेवल हेचें स्वरूप जावपाक शकता. सो सगळ्यां कडेन मागता की ह्या सर्तीक ताणें उमेदीर येवचें. जे पालक इवन भुरगीं सर्तक नासत जाल्यार मुद्दम ही सर्त पळोवपाक येवची. हें एक माध्यम जावन आसा जंय भुरगीं हांगची भुरगीं तांची कला पळोवन खुबश्या फिल्मांनी नाटकांनी बी तांकां वाव मेळटा. सो खूब जाण प्रोड्युसर्स फिल्म प्रोड्युसर्स डिरेक्टर्स बी ह्या खातीर सुद्दां हांगा येतात पळोवपाक. तांकां भुरगीं जाय ते कलाकार म्हूण जाय तांकांय ही एक संद मेळटा फुडें वचपाक. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच आमकां फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.